दोना पावल ती वास्को फेरी सेवा सुरवात जावपाची आसा. हाका केंद्र सरकारा कडल्यान मान्यतायूय मेळिल्ली आसा. मुरगांवांत उदरगत जाता ही बऱ्याची गजाल आसा. मात हो प्रकल्प नुस्तेकारांच्या वेवसाय आट वयचो न्हय म्हण नुस्तेकारांनी मुरगांव पालिकेच्या नगराध्यक्षाची भेट घेतली. आरडीएक्स गोवा खातीर मुरगांवच्यान जॉन डिसिल्वा. ते आयज कावन्सील मिटिंगान पॉयंट रेज जाल्लो तेन्ना हांवें इमिजिएटली जेन्ना तो पॉयंट वतला तेन्ना हांवें कावन्सिला कडेन एक रिक्वेस्ट केल्या की फेरी डेवलॉपमेंट खातीर येता देर इज नो प्रोब्लम. बरें डेवलॉपमेंट कितें जाता जाल्यार बऱ्या, पूण मेन म्हाजो मुद्दा कितें आमचे फिशरमॅन्स थिंगा तेंचे पोनेर दवरता. हालीं तेंची घरां थिंगासर डॅमोलीश जाल्लेली आहा आनी आतां ही फेरी येयली जाल्यार फाल्यां तेंचे ते पोनेर काडून आनी खंय व्हर म्हणटले. पूण तशें ते बोट्स आसा ते हिंगा थिंगा शिफ्ट करपाक तेंकां मेळना. तेंचो धंदो आसा, तेंचे नॅट आसता, हें आसता, ते सगळे कन्सिडर ते कशे आहात तेंकां फेसिलिटीज पयलीं प्रोवायड करपाक जाय. नुस्तें आतां फेरी थिंगासून चलतलें, नुस्तें भायर जावतलें. सो हे सगळें हांवें ऑलरेडी कावन्सील मिटिंगेक सांगलां. आय एम नॉट अगेन्स्ट डेवलॉपमेंट, डेवलॉपमेंट जाता व्हेरी व्हेरी गूड. पूण म्हाका फक्त आसा की आमचे जे लोकल्स आहा, कित्याक आमी आमकां लोकल्स आमच्या पब्लिकांनी आमकां जिखोवन हाडला. आमी पब्लिकाचे आमी फर्स्ट चिंतपाक जाय. आमचे MLA इलेक्शन जावच्या पयलीं नितीन गडकरी जी हांगा येयल्लो आनी फेरी बायणा टू पेंजीम फेरी इनॉग्रेशन करपाक जेटी बांदपाक लागून तेणी एक नाल फोडून गेल्लो आनी खंयसर तरी तेंकां मुन्सिपाल्टीचें परमिशन मेळूंक नासलेलें. आयज तेंच्यांनी एप्लाय केल्लें फेरीचे डिस्ट्रीवाल्यान की तेंकां फेरीक एका मुन्सिपाल्टीचें परमिशन NOC मागलेली. वीथ सगळे कन्सर्न घेवन तेंचे MPTची NOC तेंचे कडेन ऑलरेडी आसा, CIZ-ची तेंचे NOC तेचे कडेन आसा आनी फेरीक आमचे कडेन परमिशन मागलां जें आमी कावन्सिलान घातलां आनी तेंकां युनॅनिमसली ग्रांट केल्लेलें आसा. खंयसर तरी एक डॅवलॉपमेंट जाता थंयसर आमची मुन्सिपाल्टी केन्नाच आडखळ हाडची ना. आयज फेरी सर्वीस जाता ही लोकांक लागून खरोखरच गरजेची गोश्ट आसा आनी बरी आसा. आयज जे पणजेसून वास्कोसून पणजेसून वास्कोसून मध्ये एक शॉर्टकट रोड आसा आनी फेरीचो शॉर्टकट रोड आसा. आयज तुमी पळयता आसतले रोड एक्सिडंट कितले जाता, ट्राफीक कंजेशन कितले आसा. एक हो म्हाका दिसता बरी वाट आसा आनी खंयसर डॅवलॉपमेंट जाताले आमी तेका सपोर्ट करपाक जाय. तेका लागून आमी ऑलरेडी कावन्सिलान रेजिस्ट्रेशन घेतला की तेंकां परमिशन दिवपाचें. सेकेंडली आमी हे एक आमच्या कावन्सिलान नदीन हाडलेले आसा की थंयसर आमचे नुस्तेकार भाव आसा तेंकां कांय त्रास जावपाक जायना. सो एके सायडीक आमी तेंकां जे जाग्यार करता पळय ते आमी ते पळयतले की जी जेटी आसतली पळय एके सायडीक आसतली आनी नुस्तेकार भाव आसा ते बीच आमची बायणा बीच म्हणजे बरी व्हडलेली आहा ती फुडली आमकां ती क्लीन करून घेवपाक जाय. तशें टू डिस्कस रिगार्डिंग प्रपोजल रिसीव फ्रॉम जी सुडा फॉर सिटी लाइवलीहूड सेंटर.